भयणी भावांनो, कोश्ट, दूख, पिडा, संकोश्ट हे जिविताचे भाग. देव आमच्या जिवितांत कोश्टां, आळकोळी आनी पिडे वरवीं कितें तरी बरें हाडूंक सोदता. कोश्टां विरेंत मुकूट ना आनी कुर्सां विरेंत जोयत ना. मारिया कोसेसांव आमची भयण पिडेंत आपल्या कुटुंबाक आनी सगल्यांक सोडून परत आपल्या बापायच्या घरांत परतली. देवाचो गूट देव जाणा. हो बापाचो गूट समजून आनी मानून घेवंक हे आमचे भयणीचे सगळे उपराध आनी चुकी देवान बक्षिल्यार पुरो आनी तिचे ओतम्याक आपल्या वैभवाच्या सुखांत वांटो मेळूंक, तशेंच तिचे दुखेस्त कुटुंबांत तिच्या पुताक, सुनेक, दुयेक, जावयाक, नातरांक आदार आनी बुजवण फावो जावंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. मोगाळ बाबा भयणीनो, ही आमच्या बाबान उच्चारलेली चिंतना मनान घोळयतना कालच्या दिसा ही आमच्या भयणीची संवसाराची यात्रा सोंपल्या. सर्गींची यात्रा तिणें सुरू केल्या. ही यात्रेंत जेजूस सांगाता ती आसा. ह्या तिच्या नव्या जिविताच्या देणे खातीर ह्या मिसांत बापाक आमी दिन वासूया. पूण ह्या संवसारांतली यात्रा चलतना घोडेक आपले उत्सुकतायेन देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक घोडेक ती चुकली. ही पवित्र मिसाची भेट तिचे खातीर आमी समोर उमतना आमची मागणी आमी सांतल्यान बापाक उबारुया. सायबा, तिचे चुकीचे न्हय पूण तिच्या बऱ्या वावराची मोजरी तिका फावो कर म्हूण मागून ह्या पवित्र बलिदानांत आमी वांटून घेवया. आनी पवित्र मिसाची भेट ही आमची भयणीक आनी आमकांय सगळ्यांक फळादीक जावंक आमी पातकी मोळकून घेवन देवाची काकलुतीक उलो करुया. हांव पातकी सोरपुतवेता देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायटांतल्यान बरें विसरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसोदपाक घेवन सदांच सांगवाक बरीक सगळ्या विरुद्धांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पुदविदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kaklutlo, somia kaklutlo, kaklutlo. Krista kaklutlo, Krista kaklutlo, kaklutlo. Somia kaklutlo, somia kaklutlo, kaklutlo. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुझ्या गोपान पातक्यांक मेळटा काकलुतीचो सागूर आनी भागिवंताक सुखाचो सोमदीर. मारिया कोसेसांव आमचे भयणीची कूड आयज आमी भावपणाच्या मोगान मातयेक लायता. तुऱ्या विनाशी जिविताच्या बांदपासांतली तिका सोडून तुज्या विंचलोल्या सांगाती सासणाच्या सुखांत वांटो दी आनी पुनोजवणपणाच्या दिसा कुडी ओतमेसोय तुका रूप रूप भोगूंक पावय. आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजी सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन.
जाणवायच्या पुस्तका वेलें वाचप. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले फुडेचे ते रातीचे खबर सांगलेली. हे पुरी आपणे कसले सोपुतीचेर विस्वास दवरलेलो ते जाणा जावन तांकां धीर आनी संतोश मेळूंक जाय आसलो. प्रमाणीक मनशाचें थारोन आनी दुस्मानाचें निसंतोन जातलें म्हूण तुजी पोरजां रावताली. कित्याक ज्या कर्तुत्वान आमचे दुस्मानाक तुवें खास लायली तेच कर्तुत्वान आमकां तुजेशी आपयल्याय आनी मोहिमेवंत केल्याय. सुखांत तशेंच दुखांत बोक्त भागीदार जावच्याक प्रमाणीक मनशाचे भुरग्यांनी गुपीत योद्न भेटयलोलो आनी एका मोनान तांणी देवाचो करार मानून घेतलो आनी थंयचे थंयच ती आपल्या पुर्वजाची गितां गावूंक लागलीं. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. जी पोरजां सर्वेस्परान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. आनीक फावट म्हणुया. जी पोरजां सर्वेस्परान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. बऱ्या मनशांनो सर्वेस्परा मुखार संतोशाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशांक असली वाखाणणी सोबता. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखतात ती पोरजां बागी. असल्या पोरजेक आपल्या दायज करून तांणी विचून काडल्या. जबाब जी पोरजां सर्वेस्परान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची कोण भोक्ती करतात तांच्या मायेमोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात तसल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतलीं सोडयतलो. तोच तांकां दुखवल्या खालार दांडो दितलो. जबाब जी पोरजां सर्वेस्परान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आधार ना, राखणो ना. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं दी तुजी प्रिती. जबाब जी पोरजां सर्वेस्परान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. हेब्रेवांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. बावा भयणीनो, बावाट मुणगे कितें? बावाट आमी रावतांव त्या बऱ्या देण्याची खात्री आनी आमच्यान पडूंक जायनात त्या वस्तूचो पुरावो. बावाटाक लागून आदल्या काळाची मनशां देवाक बरी मानवलीं. बावाटाक लागून अब्राहम दायज कशें आपणाक मेळचो आसलो त्या देसांत वचूंक देवाच्या उतराक खालतो जालो आनी खूंय वेता ते नोकलो जावनूय तो वाटेक लागलो. बासायलोल्या देसान पोरको कसो तो बावाटान जियेलो. देवाची तीच बासावणी घेतल्या इजाका आनी जाकोबा बराबर तो थोंबुनी रावलो. कारण तो देवान येवजिल्ल्या आनी देवानूच बुन्याद घालून बांदलोल्या शाराक रावतालो. बावाटाक लागून उतार पिरायेर पावलोली अब्राहमाची बायल सारा आवय जावंक पावली. कित्याक देव आपली बासावणी पाळटलो म्हूण तिणें विस्वास दवरलो. ह्याच खातीर मरणाक लागीं पावलोल्या
ह्या एकाच मनशा तावन मळबा वेल्या नोकेत्रां इतली आनी मेजूक जायनासलोल्या वेडे वेल्या रेंवेच्या कोणया इतली सोनसोत उत्पन्न जाली. देवाचें उतर हें देवाची वडुपकार. उद्गार. Soy solo vespora, soy solo vespora, soy, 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 soy. Soy solo vespora, soy solo vespora, soy, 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 soy. जागृत रावात, तयार रावात. तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नोकलोत. Soy solo vespora, soy solo vespora, soy, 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 soy. Soy solo vespora, soy solo vespora, soy, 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 soy. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमणी जेजू क्रिस्ताची शुवर्तमान. महिमा तुका सुमिया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणी, तुमच्या पेंगटाक बांदात आनी तुमच्या हातांनी पेटलेल्यो दिवल्यो घेयात. आपलो दोनी लग्ना उत्सवातावन परत येवन दारार मारिना फुडें ताका दार उगडचे खातीर ताची वाट पळोवन रावतात तसल्या मनशा परी तुमी जायात. दोनी येता तेन्ना ताका जागे मेळटीत ते चाकर बागी. खरेंच तुमकां सांगता, तो आपल्या पेंगटाक बांदतलो, तांकां जेवणाक बसयतलो आनी आपूण तांचे मदें भोवून तांची सेवा करतलो. आनी दुसऱ्या पारार वो तिसऱ्या पारार येयत आनी ते ताका तशेंच मेळटीत जाल्यार ते चाकर बागी. हे मात जाणो जायात, खंयच्या वखदार चोर येतलो तो घराचो दोनी जाणो आसलो जाल्यार दुबाबाबीन तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडून नागोवंक दिवचो नासलो. तुमी तशींच तयार रावात, कित्याक चिंतिनासलोल्या वेळार मनशाचो पूत येतलो. जेजू क्रिस्ताची शुवर्तमानी. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोकाळ बाबा भयण्यांनो, एका गांवांत दोग मालीक आसली, गार्डनर आसली आनी तांचे लागीं एक सोबीत बाग आसली. एक दीस राजान ताका म्हणलें, हांव तुमची गार्डन आसा ते एक दीस पळोवंक येतलो, पूण केन्ना तें सांगूंक ना. पयल्या मालिकान अशें चिंतलें, तो राजा तो आमकां भेट अकस्मात दिवचो ना, आदींच फुडें तो आमकां नोटीस धाडटलो. आनी हें मनान धरून आपलो वावर एकमतीन न्हय पूण आळसायेन ताणें आपले दीस जाल्ली. बरे तरेन आपले बागेचो सांबाळ ताणें करूंक ना. पूण दुसरे मालिकान म्हळी, तो राजा केन्ना येतलो तो आमी नकळो, जाल्यार जें कितें हांव करचो आसा तें दिसपट्ट्या म्हज्या जिवितांत हांव करतलो. आनी हो मालीक दिसा दिसपटी बरे भाशेन बागेंत वचून उदक घालून, जरी तर तोंड उत्पन्न जालें जाल्यार तें काडून नवीं झाडां थंयसर रोवन आपलें बाग बरे भाशेन सांबाळ्ळी. आनी जेन्ना अकस्मात राजा आयलो तेन्ना ताचे सोबीत बाग ह्या राजाक पळोवंक मेळ्ळी. बाबा भयणीनो, हें ल्हान उदाहरण आमकां सांगता की आमचो राजा, आमचो दोनी केन्ना आमकां भेटूंक येतलो तें आमी नकळोत. हाकाच लागून आमच्या जिवितांत आमी सदांच तयार आसूंक फावो.
आमचो देव मनशाचो विस्वाशी. जे उतर मनशाक तो दिता तो केन्नाच पाठ वळिना. आयच्या पयल्या वाचपांत जाणवायचें पुस्तक आमकां इस्रायल पोरचेची खबर सांगता. जोरी तोरी पोरसां देवाची मोगाची पोरसां आनी देवा सोडचिलीं पयस गेलीं, तरी आसतना देव तांकां काळुकान दवरिना. देव तांकां म्हणटा, हांव तुमकां केन्ना तरी इजिप्तकाराच्या हातांतली सोडयतलो. आनी इस्रायल पोरचीन देवाचेर विस्वास दवरलो. आनी देवाचेर विस्वास दवरलो देखून एका दिसा देवान तांकां तांबड्या दोऱ्यांतल्यान उतरून तांकां बासायलेल्या देसान पावयली. देव आपल्या उतराक विस्वाशी रावता. आनी ती पोरसां देवाचेर बावात धरून रावली देखून तांकां ही सुटका फावो जाली. बाबा भयणीनो, आमी सगळीं ह्या संवसारांत यात्रेकारां. आमी आमची सुटकेस हातान धरून आमी आमची पयण सारता. एक दीस एका स्टेशनाचेर आमी पावचे आसात. थोड्यांक ही वाट लांबडीक वाट, थोड्यांक मोटवी, थोड्यांक घडीक सुखाची, थोड्यांक घडीक दुखाची. पूण ही वाट केन्ना तरी सोंपता. आनी वाट सोंपतना आमचे सुटकेसीन कितें आसा तें गरजेचें. बऱ्यो कोरण्यो तर आसत जाल्यार तेन्ना आमच्या ठिकाणार बरे तरेन आमी पावतले. बऱ्यो कोडण्यो म्हणटा ते कितें? भावार्थ, मोग, ल्हानविकाय, शांती, बोगसणे दिवप, हे ल्हान ल्हान वस्तू आमी एकठांय करीत जाल्यार तेन्ना आमच्यान म्हणूं येता की आमी सासणाच्या ठिकाणार पावतले. दुसऱ्या वाचपांत आमकां आब्रामाची खबर मेळटा. आब्राम एक भावार्थाचो मनीस. आनी हो बरोयनार भावार्थ कितें तें आमकां सांगता. भावार्थ आमी रावता त्या बऱ्या देण्याची खात्री आनी आमच्यान पळोवंक जायना त्या वस्तूचो पुरावो. आनी तोच बरोयनार आब्रामाची खबर सांगता. आब्राम एके कडेन जियेतालो, ताचे सगळें आसली. पूण देव ताका आपयता आनी म्हणटा, वच, हांव तुका धाडटा त्या गांवांत वच. आब्राम देवाच्या उतराचेर विस्वास दवरून तो वेता. देवान ताची सगळें बासावणी केल्ली की ताचे उदेशी मोळबाच्या नोखेत्रा पोरी आनी रेवेचे कोणे पोरी सोसत उपसत करतलो म्हूण. पूण ताचे सगळें कांयच घडोवन येवंक ना. आब्रामाच्यान देवा लागीं म्हणूं येताले, तुवें म्हाका बासावणी दिल्या ती खंय पावल्या. पूण देव मनशा सगळें विस्वाशी. जाणटे पिरायेर पावलो तेन्ना ओदी करून ताची पोतीन तिचे सगळें एक भुरगो बाळ जल्माक येता. पूण होच भुरगो जल्माक येतकूच तोच देव आब्रामाक सांगता, ह्या तुज्या भुरग्याची बोली कर, म्हजे पासत ताका भेटय. आब्राम देवाचेर विस्वास दवरता आनी देव सांगता तेंच करता. आनी आमी जाणव तो भावार्थाचो मनीस देखून देवाच्या उतरा प्रमाणे तो जियेलो आनी देवान आपली बासावणी ताचे उदेशी शाळती पावयली. जो मनीस भावार्थान ह्या संवसारांत जियेता तो देवान बासायलेल्या ठिकाणार पावता. ही आमची भयण मारिया कोसेसांव ह्या संवसारांत जियेतना देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक ती वावुरली. दुबाविरेत जो भावार्थ तिका मेळ्ळो त्या भावार्थान वाडूंक ती वावुरली आनी होच भावार्थ आपल्या भुरग्यांक आपल्या नातरांक दिवंक ती वावुरली. आपल्या साद्या जिविता वरवीं, आपल्या साद्या उतरा वरवीं दुसऱ्याच्या जिवितांत तिणें बरेपण हाडलें. आनी भाशेन ल्हान ल्हान कोरण्यो करून आपली यात्राची सुटकेस तिणें भरून काडली. आनी आयज आमच्यान म्हणूं येता, देवा मुखार
ह्यो बऱ्यो कन्यो मानता देखून तिका हें सासणीक दायज फावो केलें. ह्या नव्या जिविताच्या देण्या खातीर बापाक आमी दिनवासतना मरण आमचे जिवितांत येतली म्हूण आमी जाणव. पूण आमचो दोनी आमकां नोटीस धाडचो ना. केन्ना आमची चडशी येवन आमकां आपयतलो तें आमकां खबर ना. आनी हाकाच लागून आयचे शुभ वर्तमानान आमकां सांगता ते भाशेन तुमी तयार रावात. बऱ्या कन्या वरवीं आमचें जिवीत आमी बरोवन हाडुया आनी ह्या वरवीं सासणाचें जिवीत सोडूंक आमी प्रयत्न करुया. हेंच करूंक ह्या मिसांत जेजूची कृपा आनी बळ आमकां सगळ्यांक मागुया. Gita song C2, page 28. आमची पोळे वरदाना निष्कळंक दाकारो दयाल बापा मोई मोगान तांची वरवीं आमकां बूज दयाल बापा मोई मोगान तांची वरवीं आमकां बूज. उबी रावया. मोच्या भयणी भावांनो, तुमचें आनी मोचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सवेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. दयाळ बापा, आमी मातयेक लायता ते आमचे भयणी मारिया कोसेसा बसोत हो फारीकपणाचो योद्न आमी तुका भेटयता. ताचे ओतम्यांत कसलेंच पातकाचें कोत उरलां जाल्यार दयाळपणीन तें धुवन काड आनी तुजें सूख भोगूंक तिका व्हर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमीन. सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसूं. तुमची सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वार्ताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा, सोर काळयांनी सोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मरणांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय बागी पुनर्जिविताचो बरो वासो देलो. मरण कोणाकूच चुकोना म्हूण आमकां दूख भोगता. तरी अमर जिविताची बासावणी आमकां बुजवण दिता. सर्वेस्परा, तुज्या भावार्थाचें जिवीत सोरोना तें बदलता. हें संवसारांतलें बिराड मोडोन वेता आनी स्वर्गार सासणाचो निवास तयार जाता. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी स्वर्गीच्या सोर दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Dolbarazo sorvespor tu, sorgani sonsar bola, tuja voi bovan, un sorgi tu casoi soi, sorvespora cenavi, ieta ta casoi, un sorgi, un sorgi. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर
तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका तीन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासोत समोर पोंची. तेच बरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळी, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मुनचे बसोत ते रावतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो कोरपोरगो टोया. सुम्या जेजू आमी होंडो खाता आनी एकाच तितले पियेता. तितले पावटी तो वैभवानी सो आमी तुझे मरण परगोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतेपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या बागीबोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंगडी बापा, सिम्याव आमच्या दारी बिस्पा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुजे चाकोन्नी मारिया कोसेसावाची काकलूत कर. तिका ह्या संवसारांतली कालच्या दिसा तुवें आपोवन व्हेली. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली, तशीच ताची बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकांनी तुजे इश्टागोदींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती बागीबोन चुसे, बागीबोन धर्मदूता, बागीबोन चुसे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोरपोद्वेदार बापा सर्वंदोलांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमची यात्रा भिरांती न्हय पूण बाबार्थान फुडें व्हरूया. बऱ्यो करण्यो वेळ मेळटा तेन्ना न्हय पूण दिसपट्ट्या जिवितान करून आमची जिवीत बऱ्या करण्यांनी भरूया. असलें आमचें जिवीत जायत जाल्यार सुर्गींचें राज आमची. ह्या भयणीक सुर्गींचें राज मागतना आमी असल्या पावलांनी चलून एक दीस तिचे बरोबर आनी जेजू बरोबर पावूंक आमकां तयार कर म्हूण मागून
जेसून शिकयलोलें प्रार्थोन तिरकेवून म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसपटो एक रायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां दायलेक पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोवोसकाय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या न्यांक आमी बोरवाशान उतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजमुडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणी, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी रासवो चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. देवाची श्री संवसाराची पाप कटले आमची काकूत कर. देवाची श्री संवसाराची पाप कटले आमची काकूत कर. देवाची श्री संवसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी. होच तो देवाचो पूत बऱ्या करण्या वरवीं आमचें जिवीत जिवंक तो आमकां मेळूंक येता तेन्ना आमचो वावर करीत मेळूंक जेजू आयज आमकां आपयता आनी ह्या उंड्याच्या रुपान आमच्या काळजांनी येवन आमकां घोटायेन दवरता. बाबार्थांताच्या जेवणांत आमी वांटो घेता हांव ती सगळीं आमी सुभागी सुमिया पावना तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गिताचो अंक D1 पेज 47. D1 पेज 47.
जीव दिवच्या शीतल उदक व्हांवता आमचो दानेला देवा दानेला आमचे गाळी सोत्रेकता देवा मोत्रेकता आमचो दानेला देवा दानेला आमचे गाळी सोत्रेकता देवा मोत्रेकता आमचेच मोदे हांगा जोर फुटल्या जिव्या उदकान मोरता देव काळसा आमचेच मोदे हांगा जोर फुटल्या जिव्या उदकान मोरता देव काळसा आमचो दानेला देवा दानेला आमचे गाळी सोत्रेकता देवा मोत्रेकता आमचो दानेला देवा दानेला आमचे गाळी सोत्रेकता देवा मोत्रेकता प्रार्थुया. सोर पुतविदा देवा, कालच्या दिसा मारिया कोसेसांव आमची भयण ह्या संवसाराक अंतरून गेली. आमी आतां भेटयलेल्या जेजूच्या बलिदाना वरवीं तिका सर्व पातकांतली निवारून नितळ कर आनी पुनर्जीवनपणाचो संतोश सासनाक भोगूंक व्हर. हो उपकार आमी मागताव आमच्या सुमिया जेजूचे नांवी. आमेन. मातशी बसूया. On behalf of our entire family,
I want to say a heartfelt thank you to each and every one of you for being here today to bid farewell to our beloved Mai. Mai was not just our grandmother, she was the soul of our home, the light of our lives, and the gentle voice that called us Oh Bai and Baba with so much love that it made everything feel all right. Those simple words of hers carried warmth, comfort, and a love that nothing in this world can replace. Mai, your words will be missed, your prayers will be missed, but most importantly, you will be missed. You blessed us in countless ways with your patience, kindness, your wisdom, and your endless love. You raised your children with gentleness, understanding, and strength, and in turn, you shaped all of us into who we are today. In your last few days, we saw you suffer and struggle. Yet even in pain, you showed us what true courage and strength looks like. You were and always be the bravest woman we have ever known. You fought your battles silently, holding on until God gently called you home. Today, our hearts are heavy, but also grateful. Grateful for every blessing you showered upon us, for every lesson that you have taught us, for every moment we shared with you. On behalf of our family, I would like to extend a heartfelt gratitude to Reverend Father Lucio for graciously celebrating the Holy Eucharist for our beloved Mai. We are truly touched by the presence, prayers, and support of our dear relatives, friends, and neighbors who have stood beside us during this time of grief. Your comforting words, kind gestures, and love have been a source of strength to us, and for that, we are sincerely thankful. Mai, you may have gone from our sight, but never from our hearts. The echo of you calling us Bae and Baba will live in us forever. Our hearts ache because we know that when we go home, you won't be there, waiting for us with your loving, warm embrace. Mai, we love you. We thank you for all that you have done for us. We will forever cherish our memories with you. Though our hearts are heavy, we will carry your love with us forever. Adios, Mai, until we meet again. सगळीं उबी रावया. मेल्ली कुडीक मातयेक लावनचो कायदो बावरताचे चाली पोरमणी पाळटना दुनिया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. हे आमचे भयणीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पोर भोगतांच्या वर्गांत पुनर्जीवनपणांत विनाशी करूं आनी तिचो आत्मो भाग्यवंताच्या जोम्यांत मेळूं. अशें मोरणाच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोवण्याच्या कांदार सासणीक रायाच्या परिवारान निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात तिका फावो जावं. देवाच्या भाग्यवंतानो तिच्या दारात येया. सर्वेस्पराच्या दुतानो तिका मेळूं येया. आत्म्याक तिच्या स्वागत दिवूं परमेश्वरा आदित्य पोरा. तुका पयलो चिसून तुका स्वागत करूं अब्रामाच्या गोपान देव तुका व्हरून पावो.
देवाच्या बागीभोवतानो तिच्या दाराक या सर्वेस्पराच्या दुतानो तिका मेळूंक या आत्म्यांक तिच्या स्वागत दिवूं परमेश्वरा आदितो सासनाचो विसो सर्वेस्परा तिका लागूय भोव दयाळ बापा, आमचे भयणीचो आत्मो आमी तुजे आधीन करता. जेसू ताई मेल्ल्या सगळे बरोबर निमाण्या दिसा जेसू सांगता पुनर्जिवंती जातली म्हूण तीर बोरवांशान पात येता. ह्या विनाशी जिवितांत तुजे चाकोन्नीक सोबार देण्यांनी तुवें बोल्ली. अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्तां ताई भोगताच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली. देखून आमी तुका दिन वाचता. सर्वेस्परा, आमचें प्रार्थोन तुका कृतीन मानून घे. तुजे चाकोन्नीक सर्गीची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसाव ती भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवची कर. अशें जेजू सोबे पावून तुज्या सांगाता आनी आमचे भयणी बरोबर आमी सगळीं सदांकाल जीव क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. देवदूतांचो वर तुका येवकार दिवंक आदी भिकारी जावन जियेल्ल्या लाजरा सांगाता निरंतरी विसो तुका लाभूंक. Praise
एक सुम्याच्या आधीन करूया. सोम्या आपले शांतीन तिका विंगू आणि निमाण्या दिसा तिची कूड पुनर्जीवन करू. आमचे भयणी बसोत आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त लागीं आमी प्रार्थुया. ताणे म्हळें, हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत. म्हाका सोत मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजी ताई जियेता आनी म्हाका सोत मानता तो सासनाक मरचो ना. लाजराच्या फोंडार तूं रडलोय सुम्या, आमची दुकां पुसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवन केल्याय, आमचे भयणीक सासनीक जिवीत दी. आपले पाप रोडलेल्या चोराक तुवें स्वर्ग बसयलोय, आमचे भयणीक तुज्या राज्यांत घे. आमचे भयणीक तुज्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान पोसली, तिका तुज्या स्वर्गीच्या जेवणाक बसय. आमचे भयणीच्या मोरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या. भावार्थाची बुजवणेन आनी सासनीक जिविताच्या बोरमाशान आमकां धीर दी. ही सगळी आमची मागणी जेजूच्या हातान घालून ताणें शिकयलोलें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या सर्वेस्पर आमी तुजे लागीं प्रार्थना. तुजे मेल्ले चाकुनीची काकलूत कर. आपल्या कोरण्याची शिक्षा तिका दिवं नाका, कित्याक तुजी कुशी पाडून तिका मौन आसली. कोऱ्या बाबार्थान हांगा तिका बाबार्थ्यातां एकवटायली, तेच परी तुजे काकलुतीन स्वर्गीय देवदूताच्या वरान तिका स्वागत मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सासनाचो विसव तिका लाभय सर्वेस्परा. दयाळ बापा तुजे दुवेक तुझ्या कोपान दवर. जेजू वांगडा तुजे वेंगे बोलेपणान सुखेस्त कर. इकोर आमी मागितल्या सोचे दिसा तिकोरची पुनर्जीवन जेजू बरी तुझे मोहिमेन पसरून दी. इकोर आमी मागितल्या सोचे दिसा तिकोरची पुनर्जीवन